गोयात कोविड दुयेंती वाडत आशिल्ल्यान गोयकार भियोन दीस काडटात। जाल्यार कोविड दुयेंत जाल्ल्याचो फट संदेश व्हॉट्सॲपाचेर व्हायरल करून कांय जाण लोकांचो संवसार पिड्ड्यार करपाक आपलें मोठेपण मानतात। अशीच एक गजाल थिवी मतदारसंघान घडल्या। भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केल्ल्या चुकीचो परिणाम कांसा थिवी रावपी कानोळकार फामिलीक भोगचो पडटा। तांकां थळावे लोक कोरोना बाधित म्हूण पळयतात, तांकां भोंवतनाय त्रास जाता। इतलेंच न्ही जाल्यार तांच्या धंद्याचेरूय ताचो परिणाम जाता। कांय दिसा फाटीं भलायकी खात्याचे अधिकारी मुंबयच्यान आयिल्ल्या मनशाक सोदताले। एकाच नांवाचे दोग मनीस आशिल्ल्यान भलायकी खात्याचे अधिकारी कांसा थिवी रावपी जयेंद्रनाथ कानोळकाराच्या घरा पावले। खंय ताचे कडेन अधिकाऱ्यांनी ताच्या प्रवासा बद्दल चौकशी केली। आपूण वा आपली फॅमिली मुंबय वचूंक ना म्हूण जयेंद्रनाथान अधिकाऱ्यांक सांगलें, तरी अधिकाऱ्यांनी जयेंद्रनाथ आनी ताच्या फॅमिलीचें आयकूंक ना। वेल्यान तांची चाचणी करून तांचे नमुने घेवन भलायकी खात्याचे अधिकारी थंयच्यान गेले। भलायकी खात्याचे अधिकारी थंय आयिल्ल्याचें पळोवन कुशीक रावपी मनशान कसलीच म्हायती तपासच्या पयलींच तांचो फोटो आनी चलचित्रां व्हॉट्सॲप आनी हेर समाज माध्यमाचेर धाडून तांची बदनामी केल्या। हांव घरांसून भायर येयलो आनी तितल्यान ते दोतोर म्हाज्या घरा कडेन थंय आतां हांव उबो आसा थंयसरूच येयले आनी ते विचारूंक लागले तूं कोण जयन जयन हांव दोतोरांक सांगलें हांव जयन न्हू जयेंद्रनाथ कानोळकर म्हण तरी ते लोक म्हाका जयन आसा म्हणटा म्हणल्यार सर हांव बॉम्बे ते म्हणाले तूं बॉम्बे गेल्लो तर ना हांव बॉम्बे वचांक ना म्हणलें तो बॉम्बेसून कोण येयला जाल्यार खबर ना म्हाका म्हणलें जाल्यार म्हाका ते विचारूंक लागलें तूं बॉम्बेसून केन्ना येयला तर हांव म्हणलें बॉम्बे वचांकूच ना सर ना वचांकूच ना म्हणलें जाल्यार ते म्हणालो तुजें आधार कार्ड हाडून दिलें तर म्हाजी पळय विचारूंक लागलो म्हाजी बायल तुजी बायल खंयसून केन्ना येयल्या तर तुजें म्हणलें बॉम्बे गेल्ले ना हांवें सांगलें ना तुजे बायलेचें नांव जयंती काय म्हणलें तर हांवें म्हणलें न्हू म्हाज्या बायलेचें नांव जयंती न्हू जिविका तर ते सर विचारून अशें खूब टायम जालो मागीर हांवें सांगलें तांकां एक आमचो जयंत म्हणून चुलत भावतो बॉम्बे रावता दुसऱ्या वाड्या वयलो तो बी येयला जाल्यार म्हाका खबर ना म्हटलें आनी मागीर हें करून आमी ते दोतोर विचारून ते थंय गेले आमकां टॅस्ट बी केले आनी आतां ते असो शॉपार गेले आमी शॉपार येयले आमकां विचारूंक लागले वा तुमकां जाल्यार तुमी भायर कशें भोंवतात काय म्हणून हरशीं आमकां कांयच जावंक ना हितून आनी आमी दोगूय हांगाच आमी दोगूय काय बॉम्बे केन्ना पळोवं वचांकूच ना डॉक्टर हांगा येवन चॅक केल्लें तुमकांय चॅक केल्लें तेन्ना तुमचे टॅस्ट कितें येयले आमी डॉक्टरान टॅस्ट केल्या उपरांत ते डॉक्टर गेल्या उपरांत दुसरे दीस सांजचे मागीर आमकां सांगलें तेंच्यांनी डॉक्टरान की तुमी सगळे नॅगेटीव आहा म्हणून। कानोळकर फॅमिलीचो फोटो आनी चलचित्रां पळोवन तांकां तांच्या सोयऱ्यांचे आनी वळखीच्या लोकांचे फोन येवपाक लागिल्ल्यान तांकां मानसीक त्रास जावपाक लागला। इतलेंच न्ही जाल्यार आतां तांकां थळावे लोकूय कोरोना बाधीत म्हूण पळयतात। कसलीच नोकरी नाशिल्ल्यान हे दोगूय भाव रिक्षेंत भाडी मारपाचें काम करतात। भाडी मारूनच ते आपलो संवसार सांबाळटात। शेजाऱ्यान फट संदेश समाज माध्यमाचेर घालून कानोळकर फॅमिलीची बदनामी केल्ल्यान तांच्या धंद्याचेरूय ताचो परिणाम जाला। तांकां जगप मिश्कील जाता। रिक्षेंत कोण बसपाक तयार नाशिल्ल्यान फॅमिलीक पोसप कशें असो प्रस्न ह्या फॅमिलीक पडला। सॅड्रिकान ते वॉट्सॅपार म्हाजे फेक न्यूज घातला तेन्नाच्यान भाडी येवपाची आमकां फोन जाली फोन येवपाची आतां फोन करून आतां कोण विचारता कितें रे कितें जालें तुका कोरोना जालो तुका वयर कित्याक घरांत कितें तांकां सांगलें हांवें तरी पूण घरार हांव फेक न्यूज घातला तूं तूं थंय कित्याक गेल्लो रे ते घरार वयर कित्याक चडला रे अशें विचारता नाका जाल्यार कितें विचारत आसता हांव आतां निमाण आतां फोनूच हांवें मागीर फोन दवरलो वाज धाडटा म्हणून सांगपाचें म्हणल्यार आमचे आमी दोगूय रिक्षा चलयता आनी आमकां रिक्षा चलयता आनी आमचो फोटो तो काडून तेणी वॉट्सॅपाचेर व्हायरल केलो आनी आमकां कोणी विचारता तुमकां कोरोना जाला जाल्यार तुमी भायर भोंवतात कशें रे तुमच्या वांगडा आनी आमच्या धंद्याचेर खूब इफेक्ट जाला आमकां कोण रिक्षेन भाडी मारूंकूय मेळना आनी आमकां खूब त्रास करतात डेली फोनाचे फाटले दोन दीस तर फोनाचेर फोन येवन आमकां सारके बेजार केले आतां सद्याक कितें त्रास असो जाला आतां आमकां त्रास असो जालो की आमकां कोणूच भाड्याक बी आफयना न्हू आमी रिक्षेन आमी कितें खातले आमी भाडें मारिना आमकां कोण कांयच मेळचें ना आनी आमी कांय जगतले आनी दुसरें म्हणजे आमकां कांय हें मेळना न्हू कोण आफयताले तें आफयनान आनी आमकां कोण हें करिना लागीं बी रावना आमचें देगे कशें आमकां पळय हें जालें न्हू आमकां आतां आमी जोडून खातले कितें म्हणून कशें जर भाडी बी आमची पिड्यार जाली जाल्यार इतलें जालें तरी ह्या फॅमिलीन तांचे बद्दल फट म्हायती जाहीर करपी मनशाक वचून मेळ्ळे आनी तांणी व्हायरल केल्ली म्हायती फट आसा आपले कडेन चुकून तें घडलां असो संदेश परतून घालपाक तांणी विनवणी केल्ली मात व्हायरल करपी मनशान तांचें आयकूंक ना उलट पुलिशेन कागाळ करपाचो कानोळकर फॅमिलीकूच सल्लो दिलो खंय फोटो काडला तो आमच्या घरा कडलो वयलो शेजारचो जांवय तेचें नांव सॅड्रिक डिसोजा म्हणटात म्हणल्यार सारकें परफेक्ट नांव नखय आमी
आणि तो रावता त्याच्या मावडच्या घरात, म्हणजे त्याचं मावाचे नाव टेरन्स डिसोजा, ते जाण आम्ही सारखे आणि तो वयल्यान ताका आम्ही सांगले किदें तर त्याचे तू तुझे कडे मेसेज व्हायचं ती फिक्स मेसेज व्हायरल झाला ती आम्ही ताका सांगले तुझे कडे वचून परत त्याच्या दारा ताका म्हणलं तुझे कडे ही व्हायरल झाला न्हू तर परत तू त्याच्या व्हॉट्सॲपाचेर घाल म्हणून सांगले की ही फेक मेसेज ही बेश्टी आल्या तर तो सांगता आमकां आपूण घालिना आपूण किदें करूंक ना आपूण किदें घातलां फकत कांचान हांगासर वायट जाला म्हणून वायट जाला म्हणून जाल्यार आमी ताका सांगले न्हू आमी ताका म्हणलें अशें तूं सॉरी म्हूण आनी घाल म्हणलें तरी तो घालपाक तयार ना आनी वयल्यान तेजे कडेन आमी गेले मागीर तो सांगता आमकां तुमकां जाय जाल्यार तुमी पुलीस कंप्लेन करा आपणाक कांय त्रास ना तेचो म्हणून. एका वाटेन भाडी मेळनाशिल्ल्यान जगप कशें असो प्रस्न सतायता जाल्यार दुसरे वाटेन लोक फोन करून सतायतात. देखून मानसीक त्रास जाल्ल्या ह्या फामिलीन फट म्हायती समाज माध्यमाचेर घालून कांदोळकार फामिलीची बदनामी केल्ल्याची कागाळ सॅड्रीक डिसुजाच्या विरोधांत पुलिशेन केल्या आनी बेगिनाच कारवाय करपाची मागणी कागाळींत केल्या. कागाळीची प्रत संबंधित कार्यालयांकूय दिल्या, तातूंत मुखेलमंत्री, भलायकी, पुलीस आनी हेरांक केल्या. अशें फेक न्यूज घालचें न्हू कोणाक खूब त्रास जाता ते कित्याक फेक न्यूज तो म्हाजे भयणी कडेन पावलो भावजी कडेन भावजी गेले ते पर्यंत भयणीचो बी प्रेशर बी सगळो डावन जालो हें कितें घालचें न्हू हें चुकीचें आसा तें घालूंक फावना तशें पुलिशेन कंप्लेन दिला हांवें म्हापसा दिला परत सीएमांक दिला हेल्थ मिनिस्टराक दिला आनी हेल्थ सेक्रेटरी ताका दिला हेल्थान दिला नॉर्थ एसपीक दिला आनी आमदार न्ही खंय हेका एक कॉपी दिले कंप्लेन केले आतां आमकां खूब त्रास जाला आमची दोगां धाकटी भुरगीं बी आसा आनी आमकां आतां इनकम ना त्रास जाता सारके हाचेर कितें तरी गव्हर्मेंटान एक्शन घेवंक जाय न्हू आनी कितें तरी करूंक जाय हे बेश्टे लोक फुल आतां आयज आमकां फाल्यां आनीक कोणाक त्रास जातले न्हू अशें जावंक उपकार ना म्हणून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हेचेर कितें तरी सोल्युशन घेवन कितें तरी एक्शन घेवन कितें आनी जाता तितले बेगीन घेवन आमकांय कितें हें करून दिवचें कित्याक आमी सारके रस्त्यार येयले आमकां कांयच पोटाक ना आतां.